म्हाका न्हू असले वेदर बरो आसता. डे 2 ऑफ व्लॉगिंग. कितें कोत्ताय केशें तुमी? टायर्ड फील जाता. आनीक न्हीद पडली म्हाका चड न्हू, एक 2 वर बीन न्हीद पडलो म्हाका आसता न्हू गो. 2 वर बीन न्हिदलो हांव. म्हाका न्हीद पडना हालीं, कित्याक फस्ट टायम न्हू म्हणटकच मातसो हुस्को जाता. अशें करून हालताय आनी कितें जाताय भुरगीं, नाजाल्यार अशें करून अनइजी जाताय चोय तेन्ना. सो बट म्हाका तितलें हें जायना, कित्याक म्हगे सासमाय मातशी उठोन बी येता, चोयता आनी ती येयली बी न्हीद जालना राती. आतां म्हणटा थोडे दीस ऑफ आहा, हांव हॉलिडे गेलो आहा. सुमार 1 म्हयन्यास हॉलिडे गेलो आहा आनी ह्या वर्सा हॉलिडे काबार म्हगेल्यो सगल्यो आनी येत्या वर्सा चोवपाचें. सो आनी एक खबर सांगपा म्हणल्यार हो विडियो टायटल आनी थंबनेल चोयला आसता तुमी कितें तो. सो हांवें सांगोना न्हू तुमकां चेडूं वो चेडो तो. सो आमगेर चेडूं जालां आनी आमी खूब हॅप्पी आहाय आमगे चेडूं जालें म्हूण. आनी स्पेशली डॅडी जे उत्ताय ते चेडवां चड बरें कोत्ताय अशें दिसता म्हाका. कमेंट सेक्शनां सांगा. अशें न्हू की हांव कंपेरिजन कांय करना चेडे आनी चेडवां, बट नॉर्मली चोवंक गेले जाल्यार डॅडी उत्ताय ते चड कन्सर्न उत्ताय चेडवां लागून न्हू गो. मुगे सायडीच्यान अशें सांगता हांव, बट एकेक लागीं डिफरंट ओपिनियन आसतलें. बट हांवें चोयलां तितलेय लोकांक अशें करून चेड्याच्यान आपणागे हें करूं जाता न्हू मुखार, बट चेडवां चड अशें करून हें कोत्ताय न्हू, प्रोटेक्ट अशें कोत्ताय आनी अशें करून चड कन्सर्न उत्ताय तेंचेजेर न्हू. हय. सो आयज म्हणल्यार आयज मिडवायफ बी येयलोली चॅक करपाक. हिंग तेश कोन्न आसता की चॅक कोत्ताय तेमी भुरगें जालें म्हणटकूच, मागीर भुरग्याचें सगलें वेट बीट अशें करून चॅक करीत रावताय तेमी. सो तीं डायरेक्टली घोराको येताय ऑर एल्स थंयच्यान थिंगां वोसों जाता, बट चडशीं तीं घरा कडेन येताय कित्याक भुरग्याक घेवन थिंगां वोसों पडटा म्हूण. हें हिंगा न्हू सगळें लंडन पासून आसतलें सगळें युरोपा बीन कॉमन तें हिंगा. आनी मागीर तेमी सगळें चॅक कोत्ताय अशें करून की कॉट हाडला, बेबी कॉट, बेबी स्ट्रॉलर सगळें हाडूं पडटा, कार सीट बीन. सो आमी हाडलो एक कॉट वो आनी कॉट हाडलो, मागीर हें कार सीट. हें कारीन वयतलें. आनी एक आहा अशें करून न्हिदपाचें एक व्हडलें. आनी हें केन्नाय अशें करून युजफूल पडटा, बट आमी रावताय थिंग तुमकां खबर आहा चोय की विलेज सायड एरियाज म्हणट्यो थिंग अशें करून वॉकिंग पाथ आहा, बट तुका अशें करून क्रॉस करून वचचो पडटा. आनी हें तशें अशें करून घेवन क्रॉस करपा मातशें डिफिकल्ट हिंगा, कित्याक गाडयो येताय वयताय आनी सेफ ना हिंगा. यो भायर या. सो तें सेफ ना हिंगा, तेका लागून जेन्ना आमी खूंय अशें करून भायर वयतलीं बिचीर बीन अशें करून भुरग्याक घेवन भोंवपा वयताय न्हू, तेन्ना भायर वाऱ्या मातसो होन हाडटाय न्हू, तेन्ना घेवन वयता आमी. नॉर्मली म्हाका दिसना की आमी इतले बेगीन अशें करून भायर वयता म्हूण न्हू गो. हय. सासमाय मातशें सांगता ह्या दिसां की मातशें थंड आहा म्हूण हिंगा. हांवें म्हणलें आजून कांय जालें ना, डिसेंबर पासून राव म्हूण, डिसेंबर जानेवारी न्हू गो. बट एक पाट रावलो म्हणटकच मागीर ती संवय जाता न्हू थंडसाण मागीर घेवपाकू. सगळे फस्ट टायम येयले म्हणटरी सगळे तशें सांगताय, हय मातशें थंड आहा. आतां सद्या 16, 17 आहा, ते पासून मातशें लागता तेंकां, कित्याक गोंयांत तुमकां खबर आहा गोंयांत थंडी म्हणल्यार 18, 20 बी आसतली. तेज्यानी सकयल केन्ना देंवलो ना दिसता म्हाका, 15, 14 तशें करून केन्ना जालें ना दिसता म्हाका. मागीर तें सडनली तूं दुसरी कंट्री मूव जाता जाल्यार मागीर शी खाता न्हू मातशी. सो ती बी यूज जातली मागीर. आमी अशें करून आतां रावताय चोय, मागीर तें तेंकां रावपाक मातशें कम्फर्टेबल ना मातशें अशें करून जाणटी मनशांक. जाणटी म्हणल्यार ती हातू म्हाका. हांव भायर आहा न्हू ती भितर आहा. आनी आहाय आमी सगळीं, बाय बी बरें आहा आमगेलें, सगळें सारकें आहा देवा कृपेन. थँक्यू तुमगे ब्लॅसिंग्स बी तुमी दिताय म्हूण सगळीं. तुका कितें सांगपा आहा गो? आं थँक्यू म्हूण सगळ्यांक. थँक्यू म्हणटा तें सगळें. तें मातशें तें चड इंट्रोवर्ट, म्हज्यान चड इंट्रोवर्ट तुमकां खबर आसता, त्या लागून आमी येयना म्हूण चडशें. आनी आतां जेयलाय आमी, जेवण बी जालें आमगेलें. लेट जालें जेवण कित्याक ती येयलो न्हू
आनी ताका लागून मातशें लेट जालें, टायम जालो, 1 वर गेलें थिंगाच. मागीर रांदता कोत्ता म्हळ्यार मातशें बायकेन बसलीं आनी टायम स्पेंड कोत्ताय आमी. आतां इतलें डिफिकल्ट वचपाक कामार, इतले लांब हॉलिडे घेयला आनी आतां बाय घराक आहा म्हणटकच आनी खंय जाता कामार वचपा अशें करून मन येयना. बट आसूं आमगे आतां त्यो पेरंटल लीव आनी पॅटर्निटी लीव त्यो आजून हांवें घेयल्यो नाय, त्यो घेवच्यो आहाय म्हगेल्यो. आनी त्यो घेतकच मागीर त्यो 2 विकां मेळटाय, 14 days कितें मेळटाय त्यो हॉलिडे. सो त्यो घेवपा आहाय म्हगेल्यो. आनी मुखारूय आहाय न्हू कितें फंक्शन करपा आहाय तें. आनी आतां सगळें डिसायड करूंक जाय गोंया बी केन्ना वचपाचें कितें तें. कांय डिसायड केलो ना, सगळें चोवपा जाय आमगेलें कितें तें सारकेंच. आनी जालें कितें काल पयर त्या दिसा आमी हाडलो न्हू तो स्ट्रॉलर हांव असेंबल कोत्तालो. तो कॉटूय बी असेंबल कोत्तालो. कॉट जालो सारको आनी तो स्ट्रॉलर तें अशें करून हें घालतालो हांव थिंगा व्हिल्स आहाय तांकां. तें घालता तेन्ना तेंगे ती स्प्रींग म्हाका खबर ना दोनी बाराबर घालूंक पडटाय दिसता म्हाका. सो हांवें एक सायडीच्यान फस्ट घायलें आनी मागीर दुसऱ्या सायडीच्यान घालून रावलो हांव. तें घालता तेन्ना तें सट्ट करून एक स्प्रींग आहा भितर ती भायर सरली. आनी ती भायर सरतकच परतून तो हें तितून वचना जालो. तें म्हाका दिसता तेशी फिक्स आसता आनी तेन्ना तुवें दोनी एक बराबर अशें करून प्रेस करप, तेन्ना सारकी फिट जाता तें, तेका लॉक जाता तें. सो मागीर काल आमी गेलीं स्मिथाक आनी तेंकां विचारलें. पयलें नॅटार मारून चॅक केलें की कितें जाता ऑप्शन हिंगा अशें करून. मागीर हांवें म्हणलें चल गेल्यार बरें म्हण थिंगां, कित्याक आमकां आनी दुसऱ्यो वस्तूय घेवपा जाय आसल्यो. आनी मागीर तेंकां विचारलें हांवें की अशें अशें जालां. मागीर तीं म्हणपा लागलीं रिप्लेस करूंक जाता म्हूण. आनी बरें जालें हांवें खंयचें अशें करून रिपेर शॉप बी सोदलो ना तें. आनी हिंगा रिपेर शॉप एक नॉर्मली उरनाय, कित्याक पार्ट्स गेले जाल्यार तुवें डायरेक्ट मॅन्युफॅक्चराक विचारपा पडटा की अमके पार्ट्स गेलाय, मागीर ते तुका धाडटाय अशें करून ऑर्डर केलें म्हणटकच. बट तेमी सांगलें देवा पाव म्हणजे सांगलें की आमी कोत्ताय म्हूण पार्ट्स रिप्लेस. बरें जालें, नाजाल्यार आमी खंय सोदूं न्हू गो. आनी आमगे वॉचरूय आसलो. जेन्ना तूं एक €400 वयर स्पेंड कोत्ता थिंगा जाल्यार तुका €50 वॉचर मेळटा. मागीर तो वॉचर यूज केलो आमी आनी थोड्यो वस्तू घेवपा जाय आसल्यो त्योय घेयल्यो. आनी फाल्यां परतून वयतलो थिंगां तीं व्हिल्स घेवन वयतलीं. आनी एक हें दाखयता तुमकां प्लेस. ग्लासीस आनी अशें करून फ्रेम्स बऱ्यो मेळटाय थिंगां. तेंगे ओल्ड शॉप तें आयरीश. सो थिंगां वयता आमी आनी थिंगां दाखयता तुमकां. कित्याक आमकां टायम मेळना अशें करून खंय भायर सरपा. हें आतां 1 म्हयनो सुमार जालो न्हू गो. खंय भायर सरोंक मेळना, खंयच गेलो नाय. सो आतां टायम मेळटा तशें वयतलीं. आनी तेगे भाव भयण तीं येवपा आहाय, तेंकांय येवंक मेळना, तींय बिजी आहाय. आनी चोवया मुखार केशें वयता तें. फाल्यां ब्लॉग कोत्तलों, कंटिन्यू ट्राय कोत्तलों. आतां घराको आस पासून हॉलिडे आस पासून कोत्तलों. मागीर मुखार केन्ना मेळटा तेन्ना न्हू तें. आनी थँक्यू फॉर द विशीस. सारकी विशीस लोकांनी सारके फोदळ घालताय लोक. खूब वीश कोत्ताय, बरें दिसलें वीश कोत्ताय तीं. थँक्यू. थोड्या लोकांक खबर आसलो आसतली जेंडर, कोण तें चेडो चेडूं. थोड्या लोकांक खबर आहा, थोड्या लोकांक खबर नासलें. सो तेंकां सांगपा स्पेशली हांवें व्हिडियो केला हो. सो देव बरें करूं आनी मेळटा तुमकां नॅक्स्ट व्हिडियोक.